एसआयआर मोहिमे वरवीं आतां मेरेन 96.5% मतदारांनी एन्युमरेशन फॉर्मां भरलीं. सुमार 90,000 मतदारांची फॉर्मां परत येवंक ना. 9 डिसेंबराक ड्राफ्ट रोल. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर भाजपाची उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर. उत्तर गोंयांत 13, दक्षिण गोंयांतले 6 उमेदवार जाहीर. विरोधकांचे युतीचेर हुमकळां. काँग्रेस सांगता सीट शॅरिंगाचेर चर्चा. आरजीपीचो रिस्पॉन्स ना. विजय म्हणटा युतीचो बॉल काँग्रेसीच्या कोर्टांत. सायबर क्रायम ब्रांचीन केले 507 website, 767 mobile number, 151 social media account block. लोकांक तोपी घालपी भानगडी खातीर कारवाय. जरीवाडो पोडाचे फारपेटीत वापरिल्ले पर्सनल एअर गन पुलिसांनी केलो जप्त. स्टोर रुमांत एका बॅरलांत मेळ्ळें हत्यार. महाराष्ट्राची भूमिका कडक, धरिल्ल्यो बोटी परत कश्योच मेळच्यो ना, मंत्री रितेश राणे मिडिया मुखार. जगभर गाजपी पर्तगाळीची प्रभू श्रीरामाचे महाप्रतिमेचे शिल्पकार उलयले खासा प्रुडंटा कडेन. मूर्ती कशी केली, कशी घडली, खासा रिपोर्ट. तामिळनाडू तित्वाचो कहर, आयएमडीचो रेड अलर्ट. आता मेरेन 3 जाणांक मरण आयिल्ल्याची मेळटा म्हायती. भारत वेंचणूक आयोगान मतदार एसआराचें सुदारीत वेळापत्रक केलें जाहीर. 14 फेब्रुवारीक निमाणी मतदार वळेरी जातली प्रकाशीत. तामिळनाडू शिवगंगा जिल्ह्यात 2 बसींची समोरासमोर टक्कर, 11 जाण सोंपले, 40 गंभीर जखमी.